इश्टानो, आयज आमी आमच्या काजनाबाद तुकाराम रेस्टॉरंटान येयल्यान जेवपाक आनी तो वयच्या पयलीं यूके हय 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 म्हण हय आतां वयता तो चल्लो निमाणी जेवंक येयल्यान आमी आतां तो थाली खावन खावन वाजेला ही न्हू रे आतां ट्राय करता दुसरें आनी कितें पळोवया कितें करता तें तेका आतां मेनूच दिला पळय कितें म्हणून थाली खावन खावन वाजेला ही तो थाल्यो थात हिंगा सगल्यो पळोवया थाल्यो थात हिंगा सगल्यो आयजूय थालीच खाचो तुज्या नशिबान आयज थालीच वयच्या आदी निमाणी थाली रे लंडन कोण जाणा थाली मेवतली ना ती न्हू हो पळय मेनू तुकारामाचो सगल्यो थालीच आनी चिकन तवा फ्राय वयरूय बसपाक आमी हालात बसल्या ही जावन आसा चणाक थाली तितून तिसऱ्यो पिल्याचे किसमूर चिकनाचो पीस आनी सुंगटाची थाली सॅलड हा आनी शेवयो हा सोलकडी ही बांगड्याची थाली आनी आमी चिकनूय ऑर्डर केल्लें तवा चिकन टेस्टी आसलें तें हाँ भाभयो थाली की लागली आयज वेरी वेरी आई एंजॉयड इट लास्ट थाली अरे वाजेल्लो न्हू थालयो हांगा चल हे but possibly it made me eat also but it was good enjoyed it so next time when you come what will try again thali no way next time no thalis I'm going to take you to restaurant I'll search for restaurants चल पोया see you next time then after how many years no minimum of 2 years okay चल बाय आमी चल्ली घरा बरी जेयली थाली सगळ्यांनी एन्जॉय केली थाली तुकारामाचे पार्किंग आयल्यानूच हा व्हडलें पार्किंग हा आनी मातशें चलोन वचोंक जाय भितर चड वाट ना 1 मिनटाची वाट आतां चल वचया घरा बाय आमी सायबिणीक बागेर येयल्या जुनान जाता ती आनी दुसऱ्या गांवांनी मोद सायबिणीचे फेस्त जातात 9 तारखेर सेप्टेंबराचे जातात हिंगा कित्याक सायबिणी इतले वेगळ्या ते मातशें म्हाका कमेंट करून सांगात पळोवया आयज आमी येयले एपेक्सान पोरवरी गाडयेची प्लेट पडली ती आतां रिपेर करून येयल्यान आनी हिंगा पळय काय बरें मॅकविलां आसा हांव तुमकां दाखयता मॅकविलां
आतां आमी येयले आनी कितें खावपाक गाडी सामकी करून येयली ना उडपी रेस्टॉरंटान येयल्या भाजी पुरी ऑर्डर केल्या तुमकां दाखयता कितें तें हो प्लेन चीज डोसा कडक आमी ऑर्डर केल्ली